सगळी सजमता तुम सगळी बरी हाय म्हण आनी आमी बीन हाय बरी एंड वेलकम बॅक टू माय चॅनल सकाळ हांव न्हेसोन हा सो आयज आमगेले ब्रेकफास्टा सँडविच कारण हें मारलो न्हू टेस्कोसो न्हू तें सो वॉटर बीन सेम तेक्कून दिलें आनी आतां तेकाय बीन केलें तोच ती बेश्टी वेज केलें जाल्यार खावपाक कुस्ता कोत्ता म्हूण तेका लागून हांवें हाडलो तें आनी तो न्हेसता आनी हांव न्हेसोन रेडी आहा कित्याक आयज उठपा लेट केला आनी तेका सांगलें हांव रेडी कोत्ता तूं न्हेस पयलीं हांव न्हेसलें उच्चो आहलो सो बेगीन पयलीं हांव न्हेसलें आनी रेडी केलें आनी तेका सांगलें तूं आतां न्हेस तें गरम आहाय न्हू सो तेका लागून ओके सो आनी तेका दूद दिलो आहा थिंगा तो दूद पिता सो हांव सगळीं जायन बीन मागीर मेळट तुमकां ओके सो आयज वेदर पावस आहा म्हूण वॉल्स्ट्रान वचो रेनकोट घायला वॉल्टरान पयर गोंयच्यान हाडलो तो सो वचय आनी आमी वयताय भायर सोदताय ओके आनी वचय रेडी जाला आमगेलो आयज बॉल घेन सो ओके सो हांव मागीर मेळट तुमकां हेचो हांव पावोन येयलें बाबा आतांच पयले दिसा पावस जोडटा सारको सो 9 आसलोलो टायम दाखयता 9 जोडटो म्हूण तो मागीर दिसभर उरतो म्हूण तो तेगे बेश्टी नॉर्मल जॅकेट घालून गेलोलो सो मागीर भायर सोदता तेन्ना थंयचा बारीक पावस जोडटा बाबा म्हळ्यार तूं घालून वच म्हूण आनी हय आतां रेनकोट घालून गेलो आहा आनी वचय आमगेलो तो काडटा आपूण ट्राय करता काडपाक सो तेका पावोन येयलो न्हू हांवें ब्रेकफास्ट करूं ना आतां हांव येन कोत्ता ब्रेकफास्ट पयलीं तेजे बराबर कोत्तालें उठपा लेट कोत्ता आनी मागीर म्हाकाय लेट जाता येस ओके काडटा रिमुवींग वेट सो उठपा लेट कोत्ता आनी मागीर म्हाकाय लेट जाता आयज चलोन वचों पडलें आयज बस गेली सो वयता दोन चलोन गेलें आनी आतां येता दोन साम पावस सारको अशें म्हूण बसीचेर येयलें सो सकाळ कोन्न आहा आयज सो हांवें ब्रेकफास्ट बीन केलो ओके आनी हांवें ब्रेकफास्ट कोन्न हांव उनाच खायलें ना पॉरीज करूं येयलोलें आनी त्या चेड्यान हिंगचोय कितें केलें तें दाखयता तुमकां चोय चोय सगलो हेड आनी वचय वचता चेडो हें कितें रे सगलें हां हें तें कितें सगलें चोय कार हूंय चोय सगलें शिवर केला चोय चोय हां कलर म्हूण नाचना हें कोन्न नाचना हें कितें रे सगलें आय नो कार म्हूण हें कितें सगलें काड तें चल सो आज चोवपा जाय म्हाका रांदपाक कोरपा तें रांदपाक कोरपा म्हणल्यार कोडी आहा हो शीत कोरपा जाय आनी नुस्तें भाजपा जाय ओके सो चलता कितें जाता तें जिवा बेजार येता चोयच म्हाका पावस न्हू जालें घरा पडपाचें गोंय आसतना वॉल्टा आसतना कितें तुमकां दाखयतालो बट हिंगांनी खंय घराकू रावपाचें तेका आतां बरेंच वयतलें आनी न्हिदयतलें आनी तेजे बरोबर चोयता हांव बीन न्हिदता मातशें क्लीन कोत्ता आयडन आहाय ती मातशें धुयता आनी ओके सो मागीर मेळट तुमकां सो हेचो आतां हांव येयला बाबा न्हिदयलें आनी हळू सगळें क्लीन करून बाबा न्हिदोवपाक गेल्लें तेका दिशी पॉरीज खावयली आनी न्हिदोंगेन गेलें तो न्हिदलो आनी हांवें सगलें हेड बोल्लोलो वयचें न्हू पयलें आनी चोय तेणें पोत्तून शिवरां मारला ओके हांव चोयता बसून आहा थिंगा हांव चोय आनी म्हाका आतां रांदपा नाका बट जस्ट म्हाका शीत करपा जाय कित्याक काल हांवें रांदलो आहलो न्हू सो फकत म्हाका शीत नुस्त्याकूय बीन आहा हें कोन्न दवरलो आहा मसालाय दवरलो आहा जस्ट म्हाका भाजपाचें बू आनी आयज हांव कोत्तोलें आलू पराठा ओके सो मागीर वॉल्ट कामाचो येयलो म्हणटोर खावपाक तो काल म्हणटालो 2 दीस वयचे न्हू पयलें चपाट कोत्ता न्हू हांव मागीर सोद्दां तो रातीको शो चोय वॉट डॅड हाव मेनी बॉल आर देर हांवें एप्रीन बांदलो आहा मातशें
हें करपा जाय म्हण पीठ मोडपा जाय म्हण हांव ड्रेस घालूं हा कित्याक टायम जालो न्हू तेगे हाडपा वचपाचो सो हाव मेनी बॉल आर देयर 2 ओके 2 ओके बाय बाय से नाउ बाय बाय फ्रेंड्स बाय बाय फ्रेंड्स टुडे बाय बाय फैमिली ओके सो राती म्हणटालो वयचे न्हू पयलीं चोपाट केल्यो न्हू राती न्हू मागीर सकाळ फूड खावपा बेजार कोताय तेका लागून सांग तेका आतां हांव रातीन चोपाट करपा ना म्हूण मागीर सकाळ फूड खावपा बेजार कोताय दोगांय तसले खावपा आनी आलू पराठा कोत्तोले सो आलू पराठा पीठ दोनू हाय दोन बटाटे हाय आतां पोर ऑफ जाता न्हू सो थोडें शॉपिंगूय बीन करपा आहा तें दोना हाडटलें सो हेंचो मैद्या पीठ घेयलो हा हिंगा ओके हेंचो मैद्या पीठ घेयला थोडें घेयला हांवें आनी मीठ घायला आनी आतां बाबा हाडूं वयचे न्हू पयलीं हांव तें मिक्स करता आनी मातशें मोयण वयतलें आनी मागीर येन कोत्तलें आनी सारकें इतल्या टायमार जोडपा आहा दिसता म्हाका पूण दाखयना आहलो एसो बट कितें केलां अशें ओके सो हांव पीठ बीन मोण दवरता आनी मागीर तेका रोखडो तेका हाडपा वचपा जातलो आज जाल्यार 2:15 ओके सो हांव नॉर्मली बसीचेर वयता जाल्यार बसीक टायम चोयन भायर सरता कित्याक एके पाटी बस बेगीन येता एके पाटी लेट येताय सो टायम ना सो बसी कितली हें आहा जाल्यार हांव भायर सरता ओके सो हांव तुमकां मागीर मेळटा पीठ बीन मोण जातरी इफ सपोज मुको टायम आहा जाल्यार हांव तुमकां मुखारली ता सांगतलें नाजाल्यार सोमतें हांव बाबा हाडटोरी मेळटा तुमकां ओके बायलांचो वारो सुटला सारको आनी हेचय ही करीपत्ता माशेलान धाडलो ती आतां ती म्हाका हें कोन्न दवरपा जाय भितर हें कोन्न फ्रिजीन दवरपा जाय कित्याक चड दीस ती सुकला हें जाला मातशी ती कागदां आहलो न्हू बेलोली सो मातशें ती ड्राय जालो हा सो आतां हांव ती काडटा दवरता नाजाल्यार इतली धाडलो आहलो तितली पिड्यार जातली आनी एक मगे सबस्क्रायबरान सांगलें तेका गोंयची करीपत्ता लायक जाताय म्हण सो तेकाय सांगलें जाय जाल्यार यो म्हूण कितली हा माशेलान दिलोली कितली हा ओके सो आम रावताय सावथ हॉल आनी तें स्विंडन रावता म्हूण सांगतालें ओके सो तुका टिकेट टायम मेळटाय बेगीन येयली जाल्यार तुका बरी मेळटली ना जाल्यार चड टायम गेली जाल्यार पिड्यार जातली सो येता वरो येता जाल्यार बेगीन यो म्हूण ओके सो तें आयज म्हाका तें दवरपा जाय काल वॉल्टाय जातालो ती पिड्यार जाता म्हूण म्हळ्यार वय दवरपा जाय म्हूण सांगलें आनी रोखडो मागीर हें सगळें कोत्मोळ रोखडो टायम जातलो तेका हाडपा वचपाचो हें आनी न्हू पावसाचो ओके चल मागीर मेळटा तुमकां सो हेचें आतां पीठ मळटा ओके सो आतां हेचें पीठ मळटा आनी तितून हांवें मीठ आनी येतेशें तेल घायलां ओके सो तेल घालून हांव हेचें मळटा सो हेचें हांवें हें घालून दवरलां आनी घान लेगीत मुगेली हें दुसरी हें काडलां पयलीं तूं मुगे ती हिंगसून हाडलो ती आहा न्हू सो हांवें ही दुसरी हितून घालून दवरला थंयचय आनी काण लेगीत थंयचय कितली आहा मुगेली ती अशी पॅक कोत्ता आनी फ्रिजीन दवरता बेश्टी भायर दवर जाल्यार हें जाता ती सुकतली मातशें फ्रिजीन दवरल्यार मातशी फ्रेश उत्तो न्हू ओके सो काण दवरला सो हेचो आतां भायर सरलाय बाबा हाडपा आनी हांव थंय स्कायलान चलोन वयताय बेगीन भायर सरलो हाय पावस झोडना सद्या बट हांवें सत्री घेयला हे वेट वेट स्कायलान चोय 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 कितको उदकांतल्यान वचपा लागून कितको वयता चोय हे वेट फॉर मी आनी आयज गो चोय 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 उदकां वचो चोय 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 तो उदकां वचपा लागून हांवें चलोन वचपा हें करता तो चोय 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 ए what doing? Water? So आता वॉल्स्ट्रा हाडपा येयलो न्हू बसी टायम आहा म्हूण चलोन वयतालें तो पावस आतां रेनकोट घालून वयचें
Yeah. Yeah. रेनकोट घान. सो हेंच आतां वयलें बाबा घेन आनी तो न्हांवनूय बीन येयलो. तेणें तेगेलें खायलें. तो बेश्टो एक चाव आनी बिस्कीट खायला. ओके. आनी तेच ते हेळटाय दोगांय. हेच ओके. आनी हांवें वयचेना पयलीं ना बटाटे बॉयल करून गेलोले. सो ते आतां म्हाका पील करपा जाय. आनी तो न्हांवतकच हांवें हिंग हें करून दवरला, रेडी करून दवरला. सो हांवें दाखयता तुमकां हांवें कितें रेडी केलें तें. सो हांवें हेचो बारीक चॉप करून ऑनियन घेयला एक बारकेलो, कोरिएंडर, चिली. सो हिंगा ओल्ड पीठ घेयला हांवें, मीठ आनी ब्लॅक पेपर. सो हांवें चिली पावडर घेयला कित्याक हांवें ऑलरेडी चिली घेयलो आहा. सो तुमकां जाय जाल्यार तुमच्या रेड चिली लेगीत घालपाक जाता. ओके. सो आतां हांव हें रेडी करून दवरता आनी मागीर जेन्ना वॉल्ट येता तेन्ना हांव मागीर तें कोत्तोलें. ओके. सो लेट्स स्टार्ट. सो अशें हांव ना आलू पराठा कोत्ता जाल्यार ना हांव ना बटाट्यां भाजी करून घेता. लायक होंडमान बटाट घान कोरिएंडर बीन तें सगळें घान. ओके. सो आयज हांव डिफरंट टायप कोत्तलें. सो डिफरंट टायप म्हणल्यार आयज हांव कांदो फ्राय करपा ना. ओके. तुमकां जाय जाल्यार तुमच्या करपा जाता. बट आयज हांव कोत्ता जाल्यार पयलीं तशें करून कोत्तालें. सो आयज म्हळ्यार डिफरंट करुया म्हणलें. सो आयज हांव डिफरंट कोत्तलें. सो कांदो घान सगळें मिक्स करून हांव मागीर तुमकां दाखयता. ओके. सो हांव कितें करून कोत्तें. सो ना हांव ना मिक्स करचे पयलीं ना मातशें कांदो ना फ्राय करून घेता. ओके. सो मातशें तळशिल्ल्या भशेन कोत्ता ना जाता मातशें भितर जितेलोच लागता न्हू. सो मातशें हांव तळशीन घेता तो. सो चड तळशी हें करपा नाका, भाजपा नाका, जस्ट बेश्टो. ओके. तितूंक हांव मागीर चिली घालतली कातरलेली. तुमी कितली स्पायसी आहा त्या प्रमाणे घेवपाची. ओके. म्हाका चड नाका. ओके. ताका लागून कोरिएंडर, ओल्ड पिठो, मीठ तुमगे अदमासान घालाय. ओके. टेस्टा प्रमाणे. आणि थोडंसं ब्लॅक पेपर. सो हे ना मिक्स करून घेया. ओके. सो मिक्स करते. हांवें फकत दोन राती न्हावपा इतलें केलें. ओके. चड करूं न्हय. सो राती तांकां वॉल्टा आनी बाबा आनी म्हाका खावपा इतलें पिठाळें केलें. ओके. बटाट पील करून घेता आनी तें मातशें काय गरम आसतना तर हें केलें न्हू सोलून मॅश केलें न्हू जाल्यार बरें हें जाताय, मजा जाताय. ओके. सो हांव ते बाबा हाडून पयलें हें करून गेलोलें. सो चोया गरम आसतना मॅश केल्यार बरें जाताय तें. जाल्यार थंड मातशें. सो हेंचोय हांव मॅश करून घालून गेलें पूण सो मातशें गरम आसतना तर केलें जाल्यार बऱ्या पडटाय तें. हें तरी मातशें हार्ड अशें लागताय. ओके. हें धरून दिनाकाय हांव मातशें गुडी बीन आसल्यार मातशें अशें करून करना जाता तें हितून घायल म्हणटरी मागीर लागता तेदोना मागीर हें जाताय फुट्टाय. ओके. आनी आतां तें हें केलो चोय तें तितून घालून घेता. ओके. कांदा आनी चिली
आनी सगळें मी हें केलो चोय ते हांव तितून घालून घेता आनी परतून मिक्स करता तुमच्यान डायरेक्ट लेगीत घालपाक जाता ओके हे तळशी नासना लेगीत ओके सो डायरेक्टूय बीन करून घालपाक जाता नाजाल्यार तुमच्यान कांदोय स्कीप करूंक जाता गाय नासना सो आतां टेस्ट करून चोयता Can I also try? Which one did you do today? It's a little spicy. मातशें तीख जाला बट ओके पिठाचेर मागीर कळपा ना ओके सो हांवें रेडी करून दवरला पीठूय बीन म्हण दवरला हांव आतां मागीर करतलें ओके सो वॉल्टर येवपा आहा त्या टायमार आनी मागीर तुमकां सगळें कोण जालें म्हणटा हांव तुमकां मागीर दाखयता ओके सो आतां वयता बाब वॉल्स्टर न्हांवलो हांव आनी स्कायलान उरलो आहाय ओके सो ताका मातशें तेल काडटा ओके आनी तेल काडून मातशें ताका दोत्ता ओके ताका लागून सो आनी मागीर सोमतें मागीर हांव तुमकां मागीर मेळटलें ओके तेंचे हांव न्हांवन बीन येयलें तेच बीन केलो आनी ते दोगांयकूय बी तांकां लावयलें आनी आतां वॉल्स्टर तेगे इस्कलांतली लिजांव करता ओके आनी आतां हांव वॉल्टर बीन आतां येवपा जालो न्हू सो हांव येयला पराठा करपाक सो तो येता लाट्टा कोत्ता बीन म्हणल्यार टायम जातलो सो लेट्स स्टार्ट ओके वॉल्टर येयलो कामाचो हाय कशी आहे तुम्ही सगळी बरे आहे ना सो तो येयलो आतां स्टार्ट करता म्हगेलें सो हे करचे पयला हेचे बटर मातशें मेल्ट करून घेयला ओके सो बटर लावपाक येतले तुमकां भाजपा येतलो तो कामा आहा त्या दिसा सो तो कामा आहा त्या दिसा तो कांयच करना ओके सो तेका त्या दिसा रेडी मेळो जाय 4 दीस ऑफ उत्ता न्हू तेदो कितें ना कितें करता सो हांव मागीर बेगीन करता ओके सो तुम ना आलू पराठा करता जाल्यार न्हू तुमच्या ना पीठ ना गंवा लेगीत घेवपा जाता ओके सो हांवें हिंगा मैद्या पीठ घेयला ओके मातशें हांव मोयण घेता तें कितें हांवें उडोव देंपरा वयर हें केलो न्हू आनी चोय सॉफ्ट जाला सारकें व्हडलें अशें करना कित्याक तें मागीर सा व्हडली लागतरी मागीर तेंका हेंग बीन घालतरी सा व्हडली जाताय ओके नुस्तें घेता आनी करता सो हांव तें लाटणीचेर आनी हें करना ओके मागीर हेजेर बोज जाता चपाटी हें लाटपा बीन सो हांव हेजेरूच लाट्टा मुगो ती सकयल कितें म्हणटाय ती तें फोडिना ओके सो हांवें चड हें रेडी करून दवरलो न्हू बटाट्यांचे सो तें हांव घालता सो ते घान जालें म्हणटरी न्हू मातशें ना तुमगे ती भाजी आहा चोय ती मातशें अशें करून स्प्रेड करून घे सो तुमकां इजी जातलें लाटपाक ओके सो हे नो प्रॉब्लम ते मातशें हें जाता ओके सो टेंशन घेयनाकाय सो फुटलें जाल्यार मातशें हें करता तर मातशें पीठ लावपाचें आनी हें करपाचें पीठ लावपाचें आनी लाटपाचें ओके सावडो हें केलो न्हू तीच कायल दवरता ओके कायल तापता म्हणल्यार हांव लाटून घेता सो मातशें स्लो फ्लेमीचेर वाचपाचें ओके तर ना जाल्यार रोखडें मागीर हें जायन येताय
सो स्लो फ्लेमीचेर भाजूं जाल्यार मातशें बरें जाता. सो हांवें बटर मातशें मेल्ट करून घेयलो न्हू तो हांव मातशें लायता. ओके आनी मागीर परतून दुसरी सायडीनूय बीन लावपाचो. ओके आनी स्लो फ्लेमीचेर भाजपाचें. ओके बटर लायले म्हणटकीर. सो आतां हांव टर्न करता. ओके सो दोनी सायडीन बटर लायन हांवें केलो न्हू सो आतां स्लो फ्लेमीचेर ते भाजून दी. सो तो भाजता म्हळ्यार हांव म्हगेले फुल्ल इथे लाटून काडटा. सो हेचो हात मगे भाजून जालो. सो दोनी वादार. सो आतां हांव काडटा प्लेटीन. हांवें मगे ना कजनान फोन केला. तें कॅनडा रावचोय तेणें फोन केला. ओके सो हांव तेका उलयता. हेचोय एक बायलो दिसता हे कोणाले माशना चेडू हे कॅनडा उत्ता. साने मगे पराठा भाजून जाले. ओके सो आतां वयताय जेवपा आनी वॉल्टर सांगतलो आयज पराठा केस जालाय ते. आयज मगे पराठा बरें जालाय म्हाका बरें दिसलें अशें. वॉल्टर बसलो खावपा पराठा घेवन आनी तेणें घेयला पराठा बरोबर पिकल. सो आतां सांगतलो केस जालें ते. केस जालें रे बरें जालें. सो ह्या पिकला बरें खावपा बरें लागता तेज्या पिकल कडूय मागीर असल्या बरें लागें. हा कडा बरा आयना चड पिकला बरा. ओके तुमी ट्राय कराय. सो हे हांवें दुसरे भाशेन केला बटाट्या भाजी मिक्सिंग. ओके सो हांव असो आपल्या सॉस घेवन येयला. तो सॉसान हात खंय तो सॉस घेवन येयला. तो जेयलोले दोगांय जेयले. What to put? You gonna eat? Pucci gonna eat? तो सॉसा सान लेवटो हा सारको. सॉस जाय जाल्यार सॉसू खातलो. त्या कितें दिलें तें तसो दत्ता. ओके सो आमी एन्जॉय करताय पराठा आनी मागीर तुमकां हाल्या. सो आनी हांव मगे व्हिडिओ हिंगा एंड करता. ओके सो तुमकां तो मगे व्हिडिओ लायक जाता जाल्यार आनी पराठा रेसिपी लायक जाता प्लीज लायक शेअर एंड सब्सक्राइब माय चॅनल आनी कमेंट करून सांगाय. ओके सो टिल देन टेक केअर. बाय बाय. सी यू इन माय Next vlog. Mogasdi. गुड नाइट. से गुड नाइट. Good night. गुड नाइट. Good night.